आज प्रामुख्यान हांव जो तुमच्या मुखार आयला तो मगो पक्ष आणि संघटना. मगो पक्ष आणि संघटना आणि मुखार आमी कशे वतले हाजे विशीं उलोवपाक. मित्रांनो, मगो पक्ष हो खूब जुनो. स्वातंत्र्या नंतर 1963 जर गोंयांत खंयच्याय पक्षान राज्य केलें आसत जाल्यार तें मगो पक्षान केलें. प्रत्येकाच्या काळजांत आशिल्लो हो पक्ष, प्रत्येकाच्या मनांतल्यान ह्या पक्षाक प्रेम आसा. पूण काही तांत्रीक आणि काही लोकांक लागून ह्या पक्षाची वाताहत जाली हें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. पूण तो पक्ष गेली 20 वर्सां हांवें म्हज्या हातांतल्यान आनी म्हज्या बरोबर जी कमिटी आसा, मागीर तो नारायण सावंत आसूं किंवा प्रताप फडते आसूं किंवा नरेश गावडे आसूं किंवा दिवकार आसूं किंवा दीपक ढवळीकर आसूं, ह्यांनी सातत्यान प्रयत्न करून म्हार्दोळकार, तेली ह्या सगळ्यांनी मेळून आनी सगळ्यांचो चड आशिर्वाद आमच्या गजानन तिळू नायकाचो ह्या पक्षाक आसा. आनी ह्या आशिर्वादान आमी मुखार सरता आसतना आजून वचून विधानसभेत उरल्या. म्हाका खूब जाणांनी फाटल्या कितल्याशाच दिसांत प्रश्न केलो की इतर पक्ष आपली प्रत्येक मतदारसंघात वेगवेगळी नीती तयार करता, वेगळे वेगळे लोक पक्षांत घेता आनी मुखार वता, तुमी ओगी कितें आसा काय म्हणून. मित्रांनो, मगो पक्षाक नितीमुल्य आशिल्लो पक्ष आनी नितीमुल्य आशिल्लो पक्ष जेन्ना आसता तेन्ना कोणाकूय घेता आसतना आतां विचार करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसपाक लागलें. कारण आमी घेतिल्ले फाटल्या फावटी आमी बाबू आसगांवकाराक घेतिल्लो, तो आमकां दगो दिवन गेलो. इतर काही लोक आमकां दगो दिवन गेले. तांकां हांव ब्लेम करना, कारण ते पयल्याच फावटी आमदार जाल्ले. पूण तरी आसतना मगो पक्ष खिळखिळो करपाक जे इतर पक्ष कारणीभूत आसा ताजे पेक्षा आमचे लोकूच मगो पक्षांत मोठे जाल्ले लोकूच चड आसा अशें म्हाका दिसता. ह्या मगो पक्षान गोंयचे कितलेशेच मुख्यमंत्री दिले, कितलेशेच बरे लिडर दिले. आज ते इतर पक्षांतूय आसा आनी थोडे घरय गेले, त्या बद्दल दुमात ना. पूण परत एकदां हो मगो पक्ष बांदपा खातीर आमी येता त्या पाडव्याक सुरवात करता. आनी आमी अशें ठरयलां की जाता तितलो युवा वर्गाक ह्या फावटी आमच्या पक्षांत सांबाळून घेवपाचें. मतदारसंघात कॅन्डिडेटाची निवड करता आसतना आमची एक कमिटी आमी काडिल्ली आसा. जी कमिटीचे अध्यक्ष आसा बाब दीपक ढवळीकर, आनी ताच्या अंडर आमी सबंद मतदारसंघांनी युवा कार्यकर्त्यांक जागृताय दितले. आनी ह्या युवा कार्यकर्त्यांक जागृताय दिता आसतना मगो पक्षान 17 वर्सां केल्लें काम, त्या नंतर आयिल्ले काँग्रेस पक्षान 20 वर्सां काय 18 वर्सां कितें केलें काम, आनी त्या नंतर लोकांनी पळयलें भारतीय जनता पक्षाचें काम. हें काम जर पळयत जाल्यार नक्कीच युवा वर्ग हो आज शिक्षीत आसा. पयलीं आमच्या वेळार युवा वर्ग अशिक्षीत, कमी शिक्षीत आशिल्लो. हांव अशिक्षीत म्हणना, कमी शिक्षीत आशिल्लो. पूण आजचो युवा वर्ग जो आसा तो शिक्षीत आसा आनी त्या खातीर तांकां हें लक्षाक घेवपाक वेळ वचचो ना. आनी त्या खातीरूच मगो पक्ष नव्या नेटान ह्या येता त्या 2022चे निवडणुकेक आमी मोठ्या प्रमाणांत मुखार सरतले, ह्या बद्दल दुबाव ना. खूब जाण खूब प्रश्न करता की इतलें करून तुमचे मागीर मगो पक्षांतले मनीस गेले जाल्यार निवडून येवन. हो प्रश्न सदांच आसता. पत्रकारूय करता, जाणटे लोक करता, नेणटे लोक करता, उच्च शिक्षीत लोक करता. पूण शेवट जर तर एका अर्थ ना. हांव सदांच म्हणटा, खंयच्याय पक्षाक 21 आमदार निवडून दिया आनी 21 आमदार खंयच्याय पक्षाक निवडून दिलो की एकामेकाचो सपोर्ट मागीर घेवपाची गरज ना. कित्याक म्हाकाच प्रश्न खूब जाणांनी विचारल्यात, तूं आज भारतीय जनता पक्षाक सपोर्ट दिलो, काल तुवें मगो पक्षान काँग्रेसीक सपोर्ट दिलो. तें करचें पडटा, ना जाल्यार 5 वर्सां 3 फावटी इलेक्शनां जातलीं. हें न करपा खातीर अशें सपोर्ट दिवचें पडटा.
आणि त्या खातीरूच जेन्ना आमी आतां ठरयता की प्रत्येक मतदारसंघात काम करपाचें जाल्यार ते 40 मतदारसंघात जर आमी काम करतले आसत जाल्यार आमचे कडेन युवा वर्ग जाय आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न येता त्या पाडव्या दिसाच्यान आमचो प्रयत्न चालू जातलो. आमी प्रत्येक मतदारसंघात येतले कारण आमकां खबर आसा काही मतदारसंघात आमचो सादो कार्यकर्तो सुद्दां ना, पूण आमी मना बसून काम करून दाखोवन दितले की थंय आमचे कार्यकर्ते तयार जातले, थंय आमचे लिडर तयार जातले, यंग जनरेशन तयार जातले आनी शक्यतो ज्यांनी मगो पक्षाक फटयल्या, आपल्या मगो पक्षांतल्यान जे मनीस गेले, त्रास केले मगो पक्षाक, तांकां आमी कुशीन धरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी त्या खातीरूच आजची ही पत्रकार परिशद घेता आसतना आमचें ध्येय आनी धोरण मोगो पक्षाचें जाहीर करता आसतना आमी प्रत्येक मतदारसंघात युवा वर्गाक मुखार काडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो, बरो शिक्षीत उमेदवार दिवपाचो प्रयत्न आसतलो. आनी त्याच प्रमाणे जर आमकां कदाचित शिक्षीत बरो उमेदवार आनी पूण विनी उमेदवार आमकां जर बरो मेळटा यंग, जाल्यार ताकाय आमी जो बिझनेसमॅन आसा किंवा इतर हातूंत काम करता ताकाय आमी बरे तरेन वयर काडपाचो प्रयत्न करतले. खूब जाण प्रश्न करता की तुमकां हें शक्य अशक्य हें कांयच ना. शेवट संघटना मजबूत करप हें प्रत्येक पक्ष कार्यकारिणीचें काम आसा आनी पक्ष कार्यकारिणी जर जिवंत उरतली जाल्यार पक्षाच्या संघटनेन प्रत्येक मतदारसंघात वचून काम करप तेन्नाच पक्ष संघटना जी आसा ती जिवीत उरता. आनी त्या खातीरूच तो प्रयत्न मगो पक्ष येता ते पाडव्याच्यान चालू करतलो आनी प्रत्येक मतदारसंघात वतलो. दुसरी गजाल आसा, आमचे 17 उमेदवार जिल्हा पंचायतीक उबे रावल्या आनी जिल्हा पंचायत 25 नोव्हेंबर ते 5 डिसेंबर ह्या भितर केन्नाय एक दीस जातली. आनी ह्या दीस हे जे 17 उमेदवार आनी 2 आमचे कोण अपक्षांक आमी सपोर्ट केला त्या सगळ्यांक आमी निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतले. सामको मन बसून आमी तांचें काम करतले आनी प्रत्येक जो युवा वर्ग आतां आमी जो घेवपाक पळयता तांकांय सांगतले की हे जे जिल्हा पंचायत सदस्य आमी दवरिल्ले आसा तांकां निवडून हाडपाक जें कर्तव्य आमकां करपाक जाय. ह्या शिवाय योजना विशीं माहिती दिता आसतना काही गोश्टी ज्यो मगो पक्षांत पयलीं बसून केल्यो, कारण इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करता आसतनाच म्हादय राखपाचें काम ह्या मगो पक्षान 1978 पर्यंत मगो पक्ष आशिल्लो तो पर्यंत करीत आशिल्ले. 72 तो प्रॉब्लेम चालू जाल्लो. कळसा बंडोरा प्रोजेक्ट 1972 चालू करपाचें थारायल्लें, पूण मगे पक्षाक लागून 1978 पर्यंत तांकां हें काम करपाक दिवना. पूण जेन्ना काँग्रेस आयली तेन्ना तांचें इल्लें इल्लें काम चालू जालें. सेंट्रलाक काँग्रेस आशिल्ली, गोंयांत काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना हें चालू जालें. आनी आतां तर भारतीय जनता पक्ष आसा ही नदी आमच्या गेल्ल्यांत जमा आसा. ते उलयता की आमी 61 धरणां बांदतले म्हणून. हांव चॅलेंज करता तांकां की 61 धरणांतलीं जवळ जवळ 15 धरणां फॉरेस्ट एनवायरमेंट आनी ग्रीन ट्रिब्युनलान नाकारतले. कारण ऑलरेडी जे फोंडे सायडीन एक धरण तांणी बांदपाचें ठरयिल्लें शिरोडा मतदारसंघात, ताका जो रिपोर्ट आयलो तो नेगेटीव आयिल्लो. हें सादारण 1985तले गजाली सांगता, 85-86. म्हाका दिसता ह्या मुख्यमंत्र्याक ते खबर सुद्दां आसचें ना निरंकाल बेतोडा ह्या भागांत. आनी त्या खातीर ही जी धरणां त्या वेळार ती दाखयलीं ती म्हाका दिसना ही धरणां ते बांदतले अशें. पूण ह्यातूंत जर कितें आतां मुखार तजवीज करपाची आवश्यकता आसा ती आमच्या भारतीय जनता पक्षा कडेनूय जावची ना आनी आमच्या काँग्रेसी कडेन जावची ना अशें म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर परत एकदां मगो पक्षाची गोंयांत गरज आसा हें आमी प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. होच प्रश्न ना, आज रेल्वे ट्रॅकाक लागून झगडटा. डबल रेल्वे ट्रॅक आज काँग्रेसीचे लोक रस्त्यार उतरल्या, बाकीच्या पक्षाचे लोक रस्त्यार उतरल्या, BJPचे लोक रस्त्यार उतरल्या. हो डबल ट्रॅक जो आसा तो 346 किलोमिटर वीच स्टार्ट्स फ्रॉम कर्नाटका एंड्स एट मार्मगोवा. तातूंतलो फक्त 60 किलोमिटर
जो डबल ट्रॅक आसा तो गोंयांत येता. हांवें काल सहज इंटरव्यू वतलो, ज्या इंटरव्यू कोकण रेल्वे सावथ वेस्टर्न रेल्वेची जी हांगा बायल इन्चार्ज आसा तिचो, आनी तिणे त्या इंटरव्यूक कितें सांगलां की 50% जमीन एक्वायर जाल्या. म्हजो गव्हर्मेंटाक प्रश्न आसा, जेन्ना 50% जमीन एक्वायर जाल्या तेन्ना गोंयांत हो प्रोजेक्ट आतां कसो चालू जालो? कारण सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो रूल आसा 70% जमीन एक्वायर जर जाली आसत जाल्यारच फुडली प्रोसेस, एक्झिक्युशन प्रोसेस तुमी स्टार्ट करूं शकता. आनी तांणी कितें केलां, तांणी कर्नाटकांत ही जमीन घातिल्ल्या कारणान ती 70% दाखयल्या. हाजे वयल्यानूच गोवा गव्हर्मेंट खंय शेणलो तें पळया. आनी जरी कितलोय प्रयत्न केलो हो प्रोजेक्ट चालू जातलो. दुसरो, काल निलेश काब्राल उलयलो की आय वील नॉट अलाव 11.4 मिलियन टन्स, मोर दॅन 11.4 मिलियन टन्स कोल टू कम एट मार्गो MPT. हांव चॅलेंज करता, कारण तांचो एस्टिमेटेड एज ऑन टुडे इज 24.11 मिलियन टन्स. आनी तांणी सांगलां की MPT जर सर्वायव जातले आसत जाल्यार हो कोल हांगा येवपाची गरज आसा. म्हाका याद जाता ती 2012 पयलीं जें मायनींग चालू जाल्लें. मित्रांनो, हांव सदांच उलयतालो, एसेंब्लीत सुद्दां हांवें हे प्रश्न काडला की गोंयांक जर 35.81 मिलियन टन्स NOC आसा मायनींग काडपाक, जाल्यार तुमी 65 मिलियन टन्स कशे काडटा? पर इयर 35.85 मिलियन टन्स जे मायनींग आशिल्ले ते ह्या लोकांनी 65.18 मिलियन टन्स काडले. आनी त्या खातीरूच मायनींग बंद जालें, कारण केवोस जालो सगळ्या रस्त्यांनी. भुरगे इस्कोला पावूंक शकले ना, एक्सिडेंट जावपाक लागले, मेळत तशे मीन ट्रकांनी भरपाक लागले. आनी त्या खातीर हें खंय ना खंय तरी बंद पडपाक जाय, बंद करपाक जाय, हें सरकारांतले काही लोकांक कळपाक लागले. आनी तेन्ना हें हातांतल्यान गेल्या नंतर हे गोश्टी, आनी ह्यो गोश्टी मोगो पक्ष जेन्ना सरकार आशिल्लें तेन्ना असल्यो गोश्टी केन्नाच जाल्यो ना. ह्यो गोश्टी करता आसतना जो मुख्यमंत्री म्हणून आसता ताणें खंबीर आसपाक जाय. हो मुख्यमंत्री खंबीर आसा हें तुमी सांगपाचें. म्हाका सांग, आज सकाळीं घेतिल्ले डिसिजन, काल तीग जाण तांचे पार्टींतले उलयल्या की IIT आमी शिफ्ट करपाक जाय म्हणून. मित्रांनो, IIT फर्मागुडेर येवची हें पयलीं बसून हांव म्हणत आसा. जाय जाल्यार FAR वाडया. तुमचे कडेन जर जमीन ना, 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन फर्मागुडेर एवेलेबल आसा एट दीस मोमेंट. तुमकां जाय जाल्यार 2 FAR तुमी मेळत तसो विकता. वाय नॉट यू गीव फॉर प्रोजेक्ट लायक IIT 2 FAR? तांकां बांदून दिते. आनी जो कितें कमी पडटा आनी 10-15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन फर्मागुडे एवेलेबल आसा, इल्ली करून एक्वायर करा. प्रोसेस आसा म्हणटकीर आमकांय कळटा प्रोसेस आसा. आनी हें डे वन. आनी जेन्ना IITचें फावंडेशन स्टोन आनी जी सुरवात गोंयांत जाला तेन्ना हांव आसा, माननीय त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसा, प्रकाश जावडेकर आसा. आनी त्या वेळार हांवें स्वता सुतोवाच केल्लो की IIT तुमी इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसांतूच मोठी करची. दोनूय प्रोजेक्ट गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आनी IIT आमकां जाय, आमकां गरज आसा. आनी NIT तुमी जर कुंकळ्ळेंत व्हरता आसत, ती गोवा इंजिनियरींग कॉलेज कॅम्पसां आसा. आज पयर तांचो 4th इयर स्टुडंट पयलो आयला गोवा IITचो, गोवा NITचो. आनी हें सगळें खबर आसतना किंवा म्हाका दिसता कशें म्हणटा, कानार पांगरून घालप आनी दोळे मुखार हात दवरप, म्हणजे आसा तेंय दिसना आनी कोण उलयले जाल्यार आयकुपाची गरज ना, अशी परिस्थिती आज ह्या सरकाराची जाल्ली आसा. सरकाराच्यो चुको लोकांच्या माथ्यार मारून हें सरकार भारतीय जनता पक्षाचें कितें करपाक सोदता हांव नकळो. कारण ही चूक आज एक जायत आसा आनी ताका ते ब्लेम करता दुसऱ्या. जो रेल्वे डबल ट्रॅक आयला पळय, 2011 सेंटरा एप्रूव जाला. 2011 सेंटरा एप्रूव जाला आसतना तेन्ना UPA गव्हर्मेंट थंय आशिल्लें आनी गोंयांत काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्लें. आतां ह्यो सगळ्यो गोश्टी खबर आसतना तुमी आज रस्त्यार येता.
2000 कोटीचे टेंडर काढला नॉर्थाच्या सॉरी आमच्या कर्नाटक सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आणि 2000 कोटींतलें काम हें चालू आसा. जवळ जवळ 280 किलोमीटर ट्रॅक डबल ट्रॅक ऑलरेडी कंप्लीट जाला. फक्त 60 किलोमीटर आणि 30 किलोमीटर फ्रॉम कर्नाटका सेक्शन 90 किलोमीटर ट्रॅक उरला. आणि हे सगळें खबर आसतना तुमी कांय उलयना. निलेश काब्राला सारको म्हणटा की 11.2 मिलियन टन्स त्याचे वयर आमी NOC दिवचे ना. तुमचे NOC ते रावना. एकदां NPT गोंयांत आयली आनी रेल्वे चालू जाली की रेल्वेचो मालकी हक्क हो तुमचे कडेन ना. MPTचो मालकी हक्क तुमचे कडेन ना. यू कांट स्टॉप इट. जशें नॅशनल हायवे यू कांट स्टॉप इट. आनी कोणाक ते कित्याक कितें सांगता. दुसरी गजाल, जेन्ना हो कोल हांगा येता आमी कितलेशेच म्हणजे थंय टर्मिनलार प्रॉब्लेम जाता तो टर्मिनल सारको करा म्हणून. विधानसभेन ह्या कोलाचेर जवळ जवळ एक तास चर्चा जाल्या. एक तास चर्चा जावन आजून त्यो फॅसिलिटीज MPT कित्याक तयार करना. आनी MPTन हें जर कंट्रोल केलें आसत लोकांक कसो त्रास जावंक शकता. हाजो अर्थ तुमकां 24 मिलियन टन्स फुडल्या वर्साच्यान कोल हाडपाक जाय आनी तो ओपन तुमकां रेल्वे रुटांतल्यान व्हरपाक जाय. आनी हें करता आसतना मोगो पक्षाची डेफिनेटली गोंयकारांक याद जातली. कारण मोगो पक्ष आज एक स्टेटमेंट जो हांवें वाचलो की 1949तल्यान कोल गोंयांत येता म्हणून. आमकांय खबर आसा 1949तल्यान कोल कसो येतालो कितें आनी तो कितलो येतालो. तो टनांनी येतालो. मिलियन टनांनी न्हय. ताचेर उलोवपाक जाय. आज येता तो कोल मिलियन टनांनी येता आनी तेन्ना येतालो कारण थर्मल पावर प्रोजेक्ट इज ओन्ली इन कर्नाटका. हायड्रो पावर प्रोजेक्टा हो कोल लागना आमकां. आमकां कोल लागता तो थर्मल पावर प्रोजेक्टा. आनी थर्मल पावर प्रोजेक्ट जर चलतले आनी लायट जर आमकां मेळटली आनी लायट जर आमकां मेळना कारण आमी थंयच्यान आनी बाकी कडच्यान लायट घेता आनी मॅक्झिमम लायट आमकां जी मेळटा पावर ती थर्मल प्रोजेक्टा वयले. हायड्रो प्रोजेक्टार आमकां लायट मेळना कारण उदकाचो प्रॉब्लेम आमकां आसा. हे सगळ्यांक खबर आसा. जांकां टॅक्निकल नॉलेज आसा तांकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. पूण ह्यो सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना तुमी दिता तेन्ना हे लोकांक पर्यंत तुमी पावयना. आनी ह्या खातीरूच मोगो पक्षाची अत्यंत आवश्यकता परत एकदां गोंयांत आसा. 17 वर्सां राज्य केल्लें मोगो पक्षान तुमी पळयात. त्या नंतर 18 वर्सां राज्य केल्लें काँग्रेसीचें राज्य तुमी पळया आनी फ्रॉम 2000 आज पर्यंत जे भारतीय जनता पक्ष राज्य करता ताजेर तुमी पळया. आज एकवाच्यता ना. सरकारांत एकवाच्यता आसची पडटा खंयी वतलो जाल्यार. मुख्यमंत्रीच एकवाच्यता करना. पयलीं सांगलें ताणें 1000 जॉब दिता. मागीर सांगलें 5000 एसेंब्लीत भाशणांत सांगलें ताणें 5000 जॉब आपूण दिता म्हणून. आज 5 आनी 1 6 जाले. काल ताणें सांगलां 11000 जॉब दिता म्हणून. 6 आनी 11 17000 जॉब ताणें दिवपाक जाय. तो उलयले त्या प्रमाणे ताणें सांगचें लोकांक खरें कितले जॉब तो दितलो काय म्हणून. काय फटयतलो. लोकांक फटोवपाक वेळ ना. लोक विसरता. तोय जाणा लोक रोखडे विसरता म्हणून. कारण 17 वर्सां राज्य केल्लें MGन लोक परत विसरले फुडल्या 40 वर्सांत. आनी त्या खातीर गोंयचें नुकसान जालां. कारण तुमी खंयचोय गोंयचो मेन प्रोजेक्ट काडा. मोगो पक्षान केला. धरणां कोणी मारली. मोगो पक्षान मारली. कंप्लिटली काँग्रेसच्या हातूंत जाली. 84 जालें एक धरण. एक धरण 80 कंप्लीट जालें सांग्या वयलें. पूण ताची जी सुरवात जाल्ली ती 1968 चालू जाल्ली ह्या धरणांची. पयले वॉटर प्रोजेक्ट कोणी तयार केले. मोगो पक्षान तयार केले. पयलो वॉटर प्रोजेक्ट 8 MLDचो फक्त ओपाक आशिल्लो 1948 पोर्तुगाल गव्हर्मेंटान केल्लो पोर्तुगीजांनी. त्या नंतर दुसरो जो आमी केलो तो 40 MLD 2 प्रोजेक्ट केले ते मोगो पक्षाच्या कारकिर्दीत जाले. आनी त्या नंतर वाडीव हे चालू जाले सगळे कडेन. काल तुमी एक लक्षांत हाडा कनाल निवळ करपाक एके वटेन 1.62 करोड दिल्या आनी दुसरे वटेन कितले ते 1 करोड दिला. हांव
ताजे बरोबर हे 30 किलोमिटर चलपाक तयार आसा इफ मुख्यमंत्री जर येता आसत ताणें म्हाका आपोवचो. कारण हें उदक खंय खंय व्हांवता आनी खंय खंय पिड्ड्यार जाता हें म्हजे बरोबर येवन दाखोवचें. हें फक्त दोळ्यां हें घालपाक आमकां सांगलां आनी इतल्या पयशांनी तें जायना. खरेंच जर कनाल तुका सारकें करपाचें आसा जाल्यार म्हजे बरोबर यो, आमी चलुया 30 किलोमिटर. आय एम रेडी 30 किलोमिटर चलपाक. म्हणजे कळटलें कनाल कितें परिस्थिती जाल्या त्यो. अर्दे मदीं मदीं कनाल सादारण 20-20 मिटर नाच. तेंय तुका दाखयता. जें उदक कुंकळे सारके इंडस्ट्रियल इस्टेटींत मेळत तशें व्हांवता आतां नोव्हेंबराच्यान, तेंय तुका दाखयता. थंय अग्रिकल्चर दोनूय सायडीन काडा रिजर्व आसा, जो आमचो रावळ फोंड पर्यंत कनाल आयला सांग्या वयल्यान. तो दोनूय सायडीनी काडा जमीन रिजर्व आसा. आज पर्यंत कोणीच खंयच्याच गव्हर्मेंटान करूना. 1980 हें काम मोगो पक्षान केल्लें. रिजर्व जी जमीन अग्रिकल्चरा खातीर दवरपाची ती मोगो पक्षान दवरली. पूण त्या नंतर मोगो पक्ष गेले नंतर तुमी कितें केलें काँग्रेसीन आनी BJPन तें लोकांक सांगा. ह्या जमनीत कांयच आजून पसून करूना. ती जमीन तश्शी पडिल्ली आसा. हांव जाय जाल्यार एक दीस परेड काडून आय एम रेडी फ्रॉम रावळ फोंड टू हे. आनी रावळ फोंडा तर सगळी पिड्ड्यार करून उडयल्या. जमीनूच पिड्ड्यार जाल्या आनी कनालूय पिड्ड्यार जाला. आत्मनिर्भर केन्ना जातले? शेतकऱ्याक तुमी हात लावपा जाय. शेतकऱ्यांचे आजून पसून जे लॉस जाला पयरच्या पावसांत आनी ताजे पयलींच्या पावसांत तें तुमी दिवना. जे शेतकऱ्याचे बांद फुटल्या ते बांद तुमी आजून बांदूना. जे शेतकऱ्यांनी मशिनां मागल्या हाची मळपाची आनी हाची कापणी करपाची, ती मशिनाची फायल जवळ जवळ 1.5 म्हयनो जालो अग्रिकल्चर मिनिस्टरा कडेन आसा. म्हणजे ह्या सगळ्या सारासार विचार केले नंतर आत्मनिर्भर भारत, आत्मनिर्भर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय तुमी कशें करतले? म्हाका सांगात. फोंडें इनॉग्रेशना 50 वर्सां जालीं म्हणून डेरीचे तूं आयलो तेवटेन सुमूल हाडली कोणी? गोंयचे टोटल दूद कितलें येता? 85,000 लिटर येता म्हणून ताणें सांगलां. म्हजे म्हायती प्रमाणे 78,000 येता. तुजें बरोबर. गेल्या 50 वर्सांत आज पर्यंत गोवा गव्हर्मेंट फक्त 85,000 लिटर्स दूद मॅन्युफॅक्चर करता. आमचो रिक्वायरमेंट कितलो? आमचो रिक्वायरमेंट इज 2.39 इन टुरिजम. हे 2.39 लॅक्स लिटर पर डे. हे टुरिजम म्हणजे आतांचे सिजना. आनी सादारण 1.7 to 1.8 आमचे सिलेक्ट सिजना. जे 50 वर्सांत आमी 1.5 लॅक लिटर दूद आजून पसून काडूंक शकले ना. थंय तो डिक्लेअर करता की येता ते एका वर्सांत ह्या गोल्डन जुबली कार्यक्रमांत एका वर्सांत आपूण हें दूद 1,50,000 दिता, करून दिता. सरप्रायज. हांवें अभिनंदन केलां. आनी त्या शिवाय सांगलां की आमच्या घरा 2 गायो आसा. 2 लिटर दूद हांव डेली तुका एका वर्सा नंतर पावयता म्हणून बंगल्यार पावयता. कोण CM आसता ताका. कारण हें अभिनंदन करपा सारकेंच हें आसा स्टेटमेंट. 1,50,000 लिटर दूद जर तूं एका वर्सांत करूं शकता, जे आज 78,000 ते 85 आसा, त्याच्या हेच्या प्रमाणे 85, म्हज्या हेच्या प्रमाणे 78,000 लिटर जाल्यार त्या मनशाचें अभिनंदन मुख्यमंत्र्याचें करपाकूच जाय. आनी म्हजो पक्ष तें करतलोय. कारण खंयचीय गोश्ट उलयता आसतना ती साकार कशी जातली हें पळोवपाची आवश्यकता आसा. संजीवनी सहकारी साखर कारखाना काल सुद्दां तांचें आंदोलन जालां आमकां पयशे मेळुना म्हणून. तो पयलीं सहकार मंत्री आसतालो, तुमकां पयशे 10 तारीख पर्यंत मेळटले म्हणून ऑगस्टाचें सांगिल्लें. आजून पसून तांकां पयशे ना. लयला साखर कारखान्याक ऊस घातला, ट्रान्सपोर्टाचे पयशे मोटर ट्रकवाल्यांक मेळुना. म्हणजे ह्या सगळ्या सारासार हे कोण? हे आत्मनिर्भरांत येना, स्वयंपूर्णांत हे येना. हे आमी विचार करपाक जाय. काय हें वेगळें तें वेगळें?
ह्यो सगळ्या गोष्टीचो सारासर विचार केल्या नंतर आज प्रत्येकाच्या मनात येतलें म्हगो पक्षान केल्लें काम, त्या वेळार केल्ले सगळे योजना अजून बसून कार्यान्वीत आसा. आज काही हे बंद उडोवपाक पळयता, फॉर एग्जाम्पल संजीवनी सहकारी साखर, पण तुमचे कट्टुला ना ते. हांव स्पश्ट सांगता, हांव असोच शब्द वापरता, तुमचे कट्टुला ना. ज्या दिसा तुमी ही सहकारी साखर कारखानो बंद उडयतले त्या दिसा सावन भारतीय जनता पक्ष गोंयच्यान ना जातलो. हांव चॅलेंज करता. आनी हें जर जालें आसत जाल्यार लोक आनी शेतकरी तांकां माफ करचे ना. कारण सहकारी साखर कारखाना तयार करपा खातीर शेतकऱ्याचो कोणो म्हणून तो तयार केला. जेन्ना धरण बांदलें तेन्ना ह्या धरणा सकल, सांगे धरणा सकल कितलेशेच लोकांक जमनी दिले गेल्या. त्यो मागीर काँग्रेसच्या हातूंत डिस्ट्रिब्युशन सुद्दां जावना, त्यो तश्योच दवरल्यो कुट्टी ह्या भागांत. हजारो एकर जमीन थंय शेतकऱ्यांक दिल्ली. त्यो जमनी आतां दिता म्हणून आयकल्या हांवें, आजून पसून दिवना. आनी हे सगळे सारासार विचार केल्या नंतर जे प्रोजेक्ट गोंयांत आयले ते मगो पक्षाच्या कारकिर्दींत आयले. आनी फक्त वयर मलमपट्टी करपाचें काम केल्लें आसा. मलमपट्टी करता आसतना कितें कितें मुखार जालां हें सगळें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी म्हजो एकूच मतदारांक, लोकांक, सगळे जे मोठे लोक आसा, बिझनेसमॅन आसूं की परत एकदां हें सगळें मगो पक्षाच्या हाता सकयल येवपा खातीर प्रत्येकान मना पासून काम करपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीर आमची एग्जिक्युटीव कमिटी येता त्या पाडव्याक ही सुरवात मोठ्या दबाज्यान करपाचें थारायलां. आनी तो प्रयत्न प्रत्येक मतदारसंघात जातलो ह्या बद्दल दुबाव ना. आज आनी एक गजाल आसा. कोरोना व्हायरस सबंद भारतांत पसरत आसा. आनी कालूच तुमी एक न्यूज आयल्या की सन्मन इन गोवा will be there in the month of December end. म्हाका खबर ना, युकेंत काल कॅबिनेटान डिसिजन घेतलां, UK गव्हर्मेंटान, की सेकेंड लॉकडावन इन UK इज टू बी कन्सिडर्ड म्हणून. जर अशीं डिसिजनां UK सारको देश घेता आसत जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत खंय तरी आमी सतर्क रावपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीर सन्मन पार्टी अंदूच्या वर्सा करचे न्हय. इतलेंच न्हय तर नरकासूर आयोजन आनी इतर गोश्टी ज्यो आसा, नरकासूर स्पर्धा बंद करच्यो. कितें मेळपाचें आसा तातूंत? हांव स्पश्ट सांगता, पणजेच्या हातूंत 6 फूट, 5 फूट, 8 फूट कितें मेळपाचें आसा नरकासूर स्पर्धा घेवन? हेचो अर्थ आमी आमच्याच पांयार फातर मारून घेता, आमी लक्षांत हाडना. आज नरकासूर स्पर्धा बंद करपाची आमकां आवश्यकता आसा. सन्मन पार्टी बंद करपाची आवश्यकता आसा. कारण यंग जनरेशन जें आसा तांकां लक्षांत उरना. बाबा सोशल डिस्टन्सींग दवरपाक जाय, बाकीच्यो गोश्टी पाळपाक जाय, ह्यो प्रत्येकान फॉलो करपाची आवश्यकता आसा. आनी ह्यो गोश्टी जर फॉलो जातले आसत आपल्या रेवेन्यू मेळटा, गोवा गव्हर्मेंटाक रेवेन्यू मेळटा म्हणून ह्यो गोश्टी फॉलो करप ना. 10वी 11वी 12वी तुवें चालू केली, आमी तुमचे बरोबर आसा, पण सोशल डिस्टन्सींग दवरून ही स्कुलां चालू जावपाक जाय, जश्यो एग्जामी जाल्यो. पूण ज्या कडेन तुमी कितें करता थंय आमी तुमचे बरोबर ना. कारण सन्मन पार्टी आनी रेव पार्टी ह्यातूंतल्यान बरें कांय उत्पन्न जावचें ना. नरकासूर स्पर्धेंत बरें कांय उत्पन्न जावचें ना. ह्यातूंत नकारात्मक गोश्टीच घडत वतल्यो. आनी त्यो कंट्रोल करपाक ह्या सरकाराक जर कळना आसत जाल्यार हें सरकार कित्याक जाय? हाजेर ताणें विचार करपाची आवश्यकता आसा. आनी अश्यो स्पर्धा मगो पक्षाच्या कारकिर्दींत केन्नाच जावना. काँग्रेस आयलो आनी ह्यो असल्यो गोश्टी घडपाक लागले, हे नरकासूर तयार जाले. नाजाल्यार पयलीं मगो पक्षाच्या कारकिर्दींत हे नरकासूर नाशिल्लेच. कोण तरी घरा कडेन नरकासुराचो वध करतालो, पूण काँग्रेसीन खरें नरकासूर तयार केले. हांव आरोप करता, काँग्रेसीन खरें नरकासूर तयार केले आनी त्या खातीर हे नरकासूर चड जाले. आनी तातूंतल्यान हें सगळें गोंयचें वायट जायत आसा. आतां हे नरकासूर कोण? हे काँग्रेसीन सोदपाची गरज आसा, भारतीय जनता पक्षान सोदपाची गरज आसा.
भारतीय जनता पक्षूय आपूण म्हणटा वेगळो पक्ष आनी करता सगळीं नाटकां काँग्रेसीची, तीच प्रॉम्प्ट करून घेता आनी भितरल्यान नाटकां करता. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टीचो सारासार विचार केल्या नंतर म्हाका दिसता गोंयकारांक पर्याय ना. गोंयकाराचो ह्या मातयेंतलो पक्ष हो मोगो पक्ष आसा. ताणें सगळे गोंयच्या लोकांक हातभार लायला, हातान हात घालून दिला आनी तो परत जर आयलो जाल्यार ह्यो ज्यो योजना बंद पडल्या किंवा शेतकऱ्यांक आदार दिवपाचो किंवा इतर लाडली लक्ष्मी सारकी योजना तुमी बंद उडयली. माननीय मनोहर पर्रीकरान त्या वेळार खूब विचार करून ही योजना केल्ली. आज जवळ जवळ 11,000 अर्ज प्रलंबीत आसा पयशे ना म्हणून. तातूंत आतां तुमी पयशे ना म्हणून 3 लाख केले, ते करा तुमी. तेन्ना आमी म्हणिल्लें की जांचे कडेन पयशे आसा तांकां तुमी 1 लाख कशे दिता काय म्हणून लग्न जालें म्हणून कितें जालें. पूण तो हक्क, बायलेचो हक्क, चलयेचो हक्क अशें म्हाका सांगलें गेलें. आनी त्या खातीर आतां 3 लाख आतां जागे जाले, बरें आसा, करा तुमी 3 लाख करा किंवा सगळ्यांक दिया, आमकां ताजें हें ना. पूण दिता जाल्यार ते सारके दिया. 11,000 प्रलंबीत आसा. 3 वर्सां तुमी आजून लग्न जाल्ले बायलो भुरगीं जालीं पूण तांकां आजून पयशे मेळना. अशी परिस्थिती तुमी निर्माण कित्याक केल्या? कारण तुमी ह्यो गोश्टी तयार केल्यो, त्या खातीर तुमचे खातीर जालें. कालची गजाल घेया. कोरोना व्हायरसाचेर अकस्मात दोतोरांक जे हॉटेलां दिल्लीं, नर्सींक जी हॉटेलां दिल्लीं बंद करता तुमी. विचारूच करना. एका वटेन 6-7 मनीस दिसाक मरता आनी दुसरे वटेन तांचे जे सोयी तुमी दिल्या, कोण थंय काम करपाक तयार नासता. हांवूय कोवीड पेशंट आशिल्लो. हांव ज्या कडेन राविल्लो हॉस्पिटलांत थंय सगळे केरलायट नर्सीस आनी ब्रदर्स आशिल्ले, आमचे गोंयचे कोणूय ना. आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी अशे वेळार आमचे दोतोर जर खंयी काम करता, नर्सी जर काम करता, तांकां सोय दिवचे पेक्षा तुमी तांची सोयूच बंद करता. म्हणजे तुमच्यात एकवाच्यता ना. हांवें पयलींच म्हटलां, तुमच्या मंत्र्या मदीं एकवाच्यता ना. मुख्यमंत्री आनी मंत्री कितें करता हें एकामेकाक खबर नासता. अशी परिस्थिती जेन्ना येता तेन्ना म्हाका दिसता सबंद गोंयच्या लोकांनी परत विचार करपाक जाय. 2022 म्हणजे सादारण 1.5 वर्स सुद्दां उरूना. 1 वर्स 4 म्हयने उरल्या. आनी ह्या 1 वर्स 4 म्हयन्यांत लोकांनी सारासार विचार करपाची आवश्यकता आसा. आनी योग्य पक्ष जो खरेंच गोंयकारा खातीर काम करतलो ताका निवडून दिवपाची आवश्यकता आसा. एज्युकेशनांत सुद्दां जर पळयत जाल्यार एज्युकेशन झोन इम्प्रुवमेंट इन गोवा आफ्टर लिबरेशन जर कोणी केलो आसत तो मोगो पक्षान केलो. तुमी खंयचेय कॉलेज काडा, गोवा इंजिनियरींग काडा, पॉलिटेक्नीक कॉलेजीस काडा किंवा जी बरी बरी कॉलेजां जाली ती काडा, ही सगळी त्या वेळार तयार जाल्ली कॉलेजां. हें प्रत्येकान लक्षांत दवरपाक जाय. फार्मसी कॉलेज आसा, ही सगळी म्हणजे विदीन 2 इयर्स 1963 पर्यंत हे सगळ्यो सुखसोयी गोंयांत तयार जाल्यो. कित्याक जाल्यो? अशी जर योजना तयार केल्ल्यो जाल्यार आनी कितलींशीं 2 तरी धरणां जावपाक जाय आशिल्लीं. आज उदकाची मारामारी चल्ल्या, इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ दॅट. आरोग्यमंत्र्यान सांगलें की आरोग्यमंत्र्याक म्हणल्यार की गोंयांत सेकंड वेव येवपाची काळजी घेवपाक जाय म्हणून एक आरोग्यमंत्री सांगता आनी दुसरे वटेन दुसरे मिनिस्टर सांगता की आमी सन्मान करता म्हणून. दॅट इज वॉट हांव म्हणटा की सन्मान आनी नरकासूर हांकां कोणी जर इम्पॉर्टंट दिसता आसत जाल्यार फुडली 2022ची निवडणूक ही तुमच्या आमच्या हातांत आसा. अशा लोकांक घरा धाडपाची आवश्यकता आसा. सन्मानाक आनी नरकासुरांक जो इम्पॉर्टंट दिता त्या लोकांक घरा धाडपाची आवश्यकता. कोळशाक जो इम्पॉर्टन्स दिता ताका घरा धाडपाची आवश्यकता आसा. हांव स्पश्ट म्हणटा. आनी कोळशाक इम्पॉर्टन्स कोणी दिलां? भारतीय जनता पक्षान आनी काँग्रेसीन दिलां. आज काँग्रेस थंय नाचूं कितें हांव आरोप करता तांचेर. कारण 2011 UPA गव्हर्मेंट आशिल्लें सेंट्रलाक, तांणी हो प्रोजेक्ट एप्रूव केला 2011. भारतीय जनता NDA गव्हर्मेंट 2014 आयला आनी आज इम्प्लिमेंटेशन हें गव्हर्मेंट करता. म्हणून ह्यांची तितलीच तकाय. तशीच म्हादयचें काम चालू करपाक पयलें पत्र 2007 काँग्रेस गव्हर्मेंटान दिलें, वीच वी ऑब्जेक्टेड मोगो पक्षा. पूण आमकां हेंच रोलूच चड नाशिल्लो. आनी त्या नंतर आतां भारतीय जनता पक्षान तांकां हातभार लायलो. ते सांगू सुप्रीम कोर्ट आसा. तिनूय कडेन जर भारतीय जनता पक्षाची गव्हर्मेंट आसा, कर्नाटका भारतीय जनता पक्ष आसा, NDA म्हणून
दिल्ली गव्हर्मेंट आसा आनी गोंयांत गव्हर्मेंट आसा जाल्यार हें कित्याक सुटना प्रश्न हो प्रश्न बसून सुटोवपा जाता पूण तें करपाचें ना सगळें सुप्रीम कोर्टाचेर कारण तातूंत भितरल्यान उदक मुरता ह्या खातीर ह्यो गोश्टी आसा आनी ह्या खातीर ताणें जें कितें उलयलां ताच्या हातूंत जर पळयत ताचे कडेन एकूय काम हातूंत जावचें ना ह्या उरल्या ते 1.5 वर्सां नाही एलायन्सा विशीं आमी विचारूच करूं ना आमी इतलेंच थारायलां आमकां जर सगळ्या गोंयच्या प्रस्थापीत कम्युनिटीनी आमकां जर ह्या फावटी हातभार लायलो कारण मगो पक्ष विशीं 17 वर्सां काम केल्लें तांकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयच्या लोकांचें उलयता हांव आनी जे गोंयांत आयले स्वतंत्र जावन आयले 1990 पर्यंत जे गोंयांत आयले तांकां सगळ्यांक गोंयांत कोणी बरें काम केलां हें पूर्ण खबर आसा आनी त्या खातीरूच हांव लोकां कडेन कळकळीची विनंती करतां की ह्या फावटी विचार करा कारण शेवट हें लोकांनी डिसायड करपाक जाय कितें बरें आनी कितें वायट हें लोकांच्या मनांतल्यान येवपाक जाय तेन्नाच ह्यो गोश्टी सगळ्यो सुदारूंक शकता आनी ताचेर उपाय आयोजन जावंक शकता नाजाल्यार जावचें ना आतांच पळय कोण खंयच्या पक्षांत आशिल्ले एका दिसांत उडयो मारपाक लागल्या खंय नाही काँग्रेस आमी ना म्हणजे कितें आमी कशे वतले तांचे बरोबर केलांय तांणीच काँग्रेसीनूच हें कोल हें केलां डबल ट्रॅक जो पास केला कोल केला डबल ट्रॅक जो केला तो काँग्रेसीन केला इम्प्लिमेंट भारतीय जनता पक्षात कशे वतले तांचे बरोबर नाकर्तेपण लोकां बरोबर आमी आसा कोणी सांगलें आमी लोकां बरोबर ना नाही वी आर वीथ पीपल हांवें पयलींच सांगलां आतां आजचो स्टेटमेंट निलेश काब्रालाचो कितें आसा वी वील नॉट अलाव मोर दॅन 12.15 मिलियन टन्स टू कम टू द MPD म्हणटा तो हांव चॅलेंज मारता ताका आमी सदांच आसा लोकां बरोबर फक्त आमी झेंडा घेवन वचूं शकना खुबशे लोक झेंडा घेवन येवं नाका म्हणून सांगता आमी वी डोंट वॉन्ट टू गो वी डोंट वॉन्ट पब्लिसिटी वी वॉन्ट अ मॅटर टू बी रिझॉल्व डेफिनेटली आमचे लोक आसता ऑफकोर्स आमी वी गॉट अ व्हेरी गूड रिलेशन वीथ अदर हे कम्युनिटी एंड वी वील गो टू दॅम आमी बरे दोतोर बरे एडवोकेट्स बरे इंजिनियर त्या समाजांतले काडटले आनी तांकां सांगतले तुमी फुडें सरा म्हणून बिकॉज वी आर कॅपेबल आनी बरे सोशल वर्कर आसा तांच्या समाजांत भरपूर सोशल वर्कर आसा वी वील आस्क देम तुमचे कॅन्डिडेट घाला वी वील सपोर्ट हें न्हय alliance at this moment we have not decided we have decided to go each and every constituency in Goa having well equipped आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांकां घेवन आनी तांचे हें घेवन तांचें कॉपरेशन घेवन आमी मुखार 40 आनी तेच सांगता न्ही तो कम्युनिटीचेर उलयतालो वी वील हॅव गूड पीपल फ्रॉम ईच कम्युनिटी सांगलें न्ही वी वील हॅव अ गूड एज्युकेटेड पीपल बरे बिजनेसमॅन बरे काम करपी सोशल वर्कर अशे खूब लोक आसा आतां तांकां लोकांनी वोट मारपाक लोकांचें कशें आसा त्या वेळार कितें तरी पळयता आनी वोटींग करता तें करपाक जायना तें केल्यार आमी फाटीं पडटले पूण कामा बाबतींत 17 वर्सां राज्य केल्लें मगो पक्षा कंपॅरिजन करा काँग्रेसीचें कंपॅरिजन करा आनी आतां भारतीय जनता पक्षाचें राज्य करता तें कंपॅरिजन करा इन ऑल वेज आनी मुखार नाही अजून बसून त्या लेवलाक एप्रोच टू अदर पार्टीज बी अशें कांय वचना आनी एट दीस मोमेंट अशें कांय ना ना तशें ना तशें मेळपाक म्हाका खूब येता पूण हांवें आतांच पयलीं सांगलां की वेदर वी शाल अगेन स्टार्ट सेम प्रोसिजर which was done by काँग्रेसीन मगो पक्षाचे उमेदवार आमदार घेवपाक लागलो भारतीय जनता पक्ष आतां मगो पक्षाचेय घेता काँग्रेसीचेय घेता हेंच आमी परत करपाचें काय कितें हो म्हजो विचार आनी हेंच लोकांक जाय काय कितें हें लोकांनी विचार करपाक जाय
नाही, ऑपोजिशनाची युनिटी ना ते म्हणजे ऑपोजिशनात काही पक्ष असे आसा की तेच करता आणि तेच रस्त्यार येता, त्या खातीर युनिटी कितें नाही नाही सांगलें मरे. आतां फॉर एग्जाम्पल UPA गव्हर्मेंटान हो डबल ट्रॅक काडलो, कोळसो गोंयांत येवपा खातीर काडलो. आज रस्त्यार कोण उतरल्या? तेच उतरल्या. सो तांचे बरोबर म्हादय, दुसरो विशय म्हादयांत काबार करपाक जितली भारतीय जनता पक्ष आसा तितलोच काँग्रेस आसा. आतां ह्या लोकां बरोबर परत आमी आंदोलनां वचपाचें काय कितें? जेदा कदाचीत फाल्यां सकाळीं जर प्रत्येकाक 16 सीट दिले जाल्यार परत परिस्थिती अशीच जातली, कोणाला तरी सपोर्ट घेवन काम करचें पडटलें. कितें त्या खातीर आतां ह्या वेळार तरी लोकांनी गोंयच्यांनी जागृताय जावचें. एक तर मगो पक्षाक पूर्ण पाठिंबो दिवन मगो पक्षाक निवडून हाडचो, नाजाल्यार बाकीच्या पक्षांक तरी सारकें निवडून हाडचें. मगो ही तिसरी शक्ती म्हणून ताकाच तांचे तूं दिसता. थर्ड हे म्हणून थर्ड फ्रंट डेफिनेटली स्त्री शक्ती थर्ड शक्ती थर्ड तिसरी शक्ती म्हणटा. मगो मग तुम्ही म्हणटा बीजेपी नाका काँग्रेस नाका. लक्षांत येयलें. मगो पक्षान केल्लें काम लोकांच्या मनांत अजून आसा. जागृताय नाशिल्ल्या कारणान मगो पक्ष फाटीं पडलो आनी मगो पक्षाचे काही लिडर आनी आमदार पक्षांत निवडून येवन पक्ष सोडून गेल्ल्यान मगो पक्षाची म्हणजे मगो पक्ष जो आसा तो खंय तरी हाल्लो. पूण हाचो असो अर्थ न्हय लोकांच्या मनांत मगो पक्ष ना. आतां लोकांनी जर ठरयलें तितले शक्तीपेक्षा पावरफूल मगो पक्ष जावंक शकता. आनी त्या खातीरूच हांवें पयलींच म्हटलें सगळ्या कम्युनिटींनी गोंयच्या एकठांय येवन कोणी बरें काम केलां हें पयलीं पळोवपाक जाय. म्हाका काल जी गजाल कळ्ळ्या ताजेर हांव एकूच सुतोवाच करतां. हे जे 12 मनीस खंय खंय गेल्या दुसऱ्या पक्षांत ते परत येता आनी ते खंय ह्या पक्षांनी भितर सरता. ही कालची गजाल. हेच गोंयांत करपाचें काय कितें हो म्हजो तुमकां प्रश्न. हेंच चालू दवरपाचें गोंयांत? हे जे 12 आमचे मगो पक्षांतल्यान काँग्रेसींतल्यान जे गेल्या ते खंय हांचे कडेन उलोवपाक आयिल्ले आनी हे सगळे आतां खंय तरी वचपाचें ठरता. खंय 19 जाण आसा म्हणून आयकल्यां. आतां हेंच आमी गोंयांत करीत रावपाचें? म्हजो होच प्रश्न आहा गोंयकारांक. खरें जर तुमी खरे मानाचे गोंयकार आसा, म्हजो प्रश्न सबंद गोंयकारांक जो मागीर गोंया भायल्यान दुसरे स्टेटींतल्यान आयिल्ले त्या मनशाक सुद्दां की हेंच तुमी करतले काय कितें गोंयांत? हो म्हजो प्रश्न. आज गव्हर्मेंटाचेर म्हाका कित्याक पडलां गव्हर्मेंट उडोवपाचें? हांव ना तातूंत, असलें हातूंत हांव ना. हांव स्पश्ट सांगता. पूण जे 12 जाण आतां वचपाक सोदता ते 19 जाण मेळून वचपाक सोदता म्हणून म्हाका कालची न्यूज. 19 जावन भायर सरता की ना तें हांव नकळो. कितें म्हणजे ह्यो न्यूज कोण पिकयता? ह्यो न्यूज कोण पिकयता? अशे लिडर येवनूच पिकयता न्ही. तुम्ही आता सांगले ते आणि दिगंबर कामत आणि शरद पवार हांची भेट कितें लिंक दिसता तुमकां? नाही, हांवें सर मस्त सांगलें जे पार्टी अशें सोदता ते खंय हे 12 आनी कोण कोण जे येता तांकां घेवपाक फुडें सरल्या. ही न्यूज म्हाका दुसरे पक्ष जाता किंवा ते दुसऱ्या पक्षांत वता अशी एक सुतोवाच काल पवार साहेब आयले नंतर कळ्ळें. ही इज अ जंटलमॅन. आय गॉट हाय रिगार्ड्स अबाउट हिम. नाही नाही, आमी अशें करता थंय कोणा बरोबर करचें ना. हें जें असलें करता हें घाण सगळी. ही घाण घेवन आमी परत वचपाचें? तें केन्नाच रावचें ना. आमी जे एक पेडण्यां उमेदवार दिलो फाटल्या फावटी ताका निवडून हाडलो. आमकां खबर आशिल्लो 7 पार्टी तांणी सोडिल्ल्यो. तरी आसतना आमच्या काही कार्यकर्त्यांनी आनी एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबरान ताका तिकीट दिली. ती दिली आनी ताणें आमकां सोडलो न्हय. हो disqualification is in the Supreme Court. I can't talk on it at this stage, but it may come within another 10 days. हांगा आयिल्लो आसा कॅसिनो खातीर मोपा एअरपोर्टा कडेन तांणी जमीन घेतल्या. फुडलें काम तांचें चालू आसा. तो पर्यंत तांकां हातभार लावचो असो म्हाकाय दिसता. कारण नाजाल्यार ते सगळें गुंडाळून तांकां धाडचें. तें एक करी करचें कारण थंय तांकां जमनी दिल्या.
म्हाज्या म्हायती प्रमाणे आनी तांचे सगळे प्रोजेक्ट जो आसा कॅसिनोचो हो थंय मोपा तेंकून वता अशी न्यूज आसा आनी तो पर्यंत तरी तांकां हांगा कोण काडूं शकना आनी तांकां NOC दिल्ली आसा न्ही ट्रेड लायसन अजून दुसरी पण त्याचा ना ते तांचो ह्याचो इश्यू कोण कॉर्पोरेशन सिटी ऑफ पणजी तो मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस करून आपूण ट्रेड लायसन इश्यू करता न्ही खंयचोय गोंयचो जर प्रोजेक्ट काडत जाल्यार सुदीन ढवळीकार आसतलो त्या नंतर मोठे प्रोजेक्ट खंयचे येवना आनी तो जे कितें पळय 595 कोटी रुपया मोडले म्हणटा पळय तर त्या प्रोजेक्टान न्ही ताची सगळी ती अर्धवट म्हायती कितें पयलीं म्हणजे म्युन्सिपाल्टीन जी NOC आमकां दिल्ली ती म्युन्सिपाल्टीनूच विथड्रॉ केली हो एक कुर्टी पंचायतीन जी प्लांटा NOC दिल्ली ती कुर्टी पंचायतीनूच एका वर्सान विथड्रॉ केली हे कित्याक ताचेर ताणें हरशी विचार कर कारण हे दोनूय ताजे हातूंतले NGT कडच्यान आमचे प्लांट पूण ताणें जी पळय एक्वायर करुना नासतना प्लांट केल्या हें रॉंग ताजें ताणें येवचें सगळे मालकी हक्क सिवरेज डिपार्टमेंटा कडेन आहा NGTन हे प्रोजेक्ट पास केल्या हायकोर्टान हांकां NOC दिल्या तरी आसतना कोणाकूय जर इन्क्वायरी करपाक जाय जाल्यार ते सगळे बाबा म्युन्सिपाल्टीन कित्याक ताच्या फाटल्यान कोण आशिल्लो तोय काडपाक जाय म्युन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान कोण कोण NGT कंप्लेनी केल्यो ताच्या फाटल्यान कोण आशिल्लो तेंय काडपाक जाय त्या नंतर हायकोर्टांत केसी घातल्यो ताच्या फाटल्यान कोण पॉलिटिशियन आशिल्लो हेंय काडपाक जाय इन्क्वायरी करतलो जाल्यार फक्त ते कितले पयशे आनी पयशे 594 काडूना आनीकूय इन्क्वायरी खूब करपाक जाता PS कॉलेजीची गव्हर्मेंटाची जमीन आनी ते जे टुरिजम डिपार्टमेंटाचें मोठें मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा तो कसो दिलो ताका ताची इन्क्वायरी जावपाक जाय ती मोठी हें आसा हें ते जवळ जवळ म्हाका दिसता तो 80-90 लाखांचो 80-90 कोटीचो वॅल्यू आसा ताका आज PS कॉलेजीचे ते कशें दिलें आनी थंय ताणें आपलें नांव कशें दिलें हाजी इन्क्वायरी करपाक जाय फक्त एकूच इन्क्वायरी करून उपयोग ना हांवें 100 फावटी म्हटलें पूण ताका इम्पॉर्टन्स दिना की हांव आमदार जावचे पयलीं म्हजी बॅलन्स शीट पळया आनी अशें जे कोण कितें उलयता पळय ते आमदार जावचे पयलीं तांची बॅलन्स शीट पळया आनी कोण कितें करता हें ताजे वयल्यान तुमकां कळटलें हांव सांगा बिगेस्ट ती जमीन सगळी सरकाराची एक जमीन कुमलदादीची ती कशी मेळ्ळी ताची इन्क्वायरी करपाक जाय ती एकूच इन्क्वायरी अशें खूब आसा फोंड्या एकूच इन्क्वायरी करून उपयोग ना खूब इन्क्वायरी करपाक जाय गोंयभर आसा फोंड्यातूच कित्याक गोंयभर सिवरेज इज डुईंग ऑल ओवर गोवा गोंयभर तो फोंड्याच कित्याक मागता तो ताणें सगळें तो हरशीं लिडर मोठो ताणें सगळे कडेन मागपाक जाय आनी हांव अपोज ना ताका ताणें करचें हांवें फाटल्याय फावटी म्हटलां की सगळ्यांची इन्क्वायरी करची त्या शिवाय जे आमदार जावचे पयलीं आसा पळय तांच्यो बॅलन्स शीट करच्यो तेन्ना तुजी इन्कम कितें आशिल्ली ती पळोवची आनी आतां आमदार जाले नंतर त्या मनशाची इन्कम म्हजी हांव आमदार पयलीं आसतना कितें इन्कम आशिल्ली आनी आतां आमदार जाले नंतर कितें आसा म्हजे कडेन एसेट तें पळोवचें म्हणजे कळटलें कोण करप्ट आनी कोण ना तें ही इन्क्वायरी केल्यार पुरो जुवारी पुलाक काही गोष्टी चायनीज हे आशिल्ले केबल्स बी त्यो जर तांणी दुसरे कडच्यान प्रोक्यूर करत जाल्यार ह्यो गोष्टी शक्य आसा नाजाल्यार अशक्य आसा आनी दुसरें एक्विशनाचे लास्ट जे एवॉर्ड आसा तो जावन आशिल्लो आनी तो एवॉर्ड जावपाक जाय ती जमीन ताब्यांत घेवपाक जाय आनी त्या जमनीत रस्तो जावपाक जाय ते गोष्टी जाता आतां 4 लेन जावं शकता 4 लेन जो आसा तो जावं शकता प्रोवायडेड ते केबल्स मेळ्ळे सी मगो पक्षान फाटल्या एका म्हयने पयलीं गव्हर्नर ऑफ गोवा स्पीकर ऑफ गोवा आनी खुद्द मुख्यमंत्र्याक पत्र केलें की 5 दिसांची एसेंब्ली घेवची आनी तातूंत हो जो पावर डिपार्टमेंटाचो मोलेचो अभयारण्यांतलो प्रॉब्लेम आसा हायवेचो प्रॉब्लेम आसा म्हादय रिवरचो आसा आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रॉब्लेम जो आसा तो कोविड-19 आनी फायनान्स हे सगळे विशय वोटींग हे नासतना आमी हांगा डिस्कस करुया म्हणून ते कित्याक
कारण वी आर फॉर दीस आमकां कित्याय कितें केल्लें नाका आनी त्या खातीर तें डिस्कशन आमी विधानसभेंत करपाक सोदताले प्रत्येक फावटी पत्रकार परिशद घेवप मिडिया मुखार वचप आनी आमी उलोवप हें बरोबर जायना आनी तें गव्हर्मेंटाकूय बरोबर न्हय आनी त्या खातीरूच एसेंब्लींत जर ह्यो गोश्टी क्रिएट जाल्ल्यो त्याचें एक्सप्लेनेशन आमकां त्या मंत्र्यांनी दिल्लें पूण तेन्ना म्हाका मॅसेज आयलो ना कोरोना व्हायरस आसा आनी त्या खातीर आमी कोविडा लागून एसेंब्ली घेना म्हणून हें बरोबर न्हय कारण ह्यो गोश्टी गोंयच्या अस्तित्वांतल्यो गोश्टी आसा बरें आसा जाल्यार आमी बरें म्हणटले वायट आसा जाल्यार कारण एक म्हणटा 1,00,000 झाडां कापतले तो म्हणटा ना 10,000च झाडां कापतले म्हणजे हातूंत तफावत आसा 90,000ची तफावत आसा 90,000ची जेन्ना तफावत आसता तेन्ना डिस्कशन इज मस्ट अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीरूच तें डिस्कशन हांवें स्वता मागिल्लें स्टँड आसतलो म्हणूनच न्हय नेगेटीव स्टँड आसतलो म्हणूनच हांवें डिस्कशन मागिल्लें जर तांणी बरें आन्सर दिल्लें बऱ्यो गोश्टी आमकां सांगिल्ल्यो जाल्यार गोश्ट वेगळी पूण त्यो तांणी करूं ना त्यो करपाक जाय आशिल्ल्यो तांणी हांव तेंच उलयतां न्हय हांव तेंच उलयतां स्कुलां स्टार्ट करता तुमी इलेक्शनां करता आनी एसेंब्ली कित्याक घेना हो म्हजोय तोच प्रश्न आसा आनी त्या खातीरूच हांव उलयतां स्कूल स्टार्ट करात सोशल डिस्टन्सींग सारकें दवरून स्कुलां चालू करा जशें एजामी तुमी केलां आय वेलकम कारण आमचीं स्कुलां आसा आमी खंयची तरी स्कुलां हायर सेकंडरी चलयता आनी बऱ्यो चलयता आनी त्या खातीर आमकांय तें मान्य आसा पूण त्याच बरोबर ज्यो गोश्टी गोंयकारांक जाय एनवायरमेंटाच्यो गोश्टी आमचे मुखार येता त्योय डिस्कस जावन गोंयकारां पर्यंत पावपाची आवश्यकता आसा हां कॉन्ट्रॅक्चर आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान डबल पार्ट टायम टिचर्स आसा ते टिचर्स आसा तांकां तुमी केन्ना पिक्चर जाले तांकां पयलीं चाली ही तफावत जी तुमची आसा ती कित्याक कितें तफावत एकूच डिपार्टमेंट एकाच दिसा ऑर्डरी काडटा एक वर्स हे बरोबर काय कितें हेचें आन्सर दिया पब्लीक वॉन्ट्स दीस कारण हे जवळ जवळ 180 भुरगे आसा 180 कुटुंबां ही अशी कितलीशीच कुटुंबां अशा परिस्थितींत आसा की तांकां पगार ना पयशे ना फॉर एग्जाम्पल PWD सोसायटीचेर आशिल्ले लोकांक पयशे ना हाचेर विचार करा आनी हे आन्सर सगळे लोकांक दिया एकाच डेटीचे 80 एका सायडीन 86 एका सायडीन 70 एका सायडीन 86 आसा तांकां एक वर्स दिला 70 तांकां 7 पोस्ट सेम सगळे ऑर्डरी सेम